मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वाचपां सरेस्पर देव इज्रायल प्रजेक आपलो गुंडायेचे आनी व्हरतो मोग प्रगट करन आसा. वय सरेस्पर देवान इज्रायल प्रजे विसून काडलेले आपले मोगाची प्रजा जावच्याक पूण इज्रायल प्रजा देवाक अविधेय जाता, देवाच्या कुशे विरुद्ध वेता आनी देवा फाटल्यान वेता, देवाक अपमान करता. पाताक आदान देवाच्या मोगात हांव ती पयस वेता. जाल्यार सरेस्पर देव तांचो मोग करचें बंद करिना, तांच्या फाटल्यान वेता आनी वजिया प्रवादी मुखांतर आज तो तांकां सांगून आसा हांव इज्रायल प्रजेक अरण्यांत व्हरतलो, एकसुऱ्या सुवाती व्हरतलो, म्हज्या काळजांत उलयतलो, हांव तिका उलयतलो आनी तिका म्हजी पत्नीण करून घेतलो म्हणून आपलो गुंडायेचो मोग तांकां प्रगटून आसा. वय सरेस्पर देव आमचो असोच मोग करता. देवान आमकां विसून काडल्या ताची मोगाची प्रजा जावच्याक, पूण थोडे फावटी आमी इज्रायल प्रजे बरी देवा अपमान करता आनी देवा फाटल्यान वचून देवाच्या मोगातान आमी पयस वेता. आमी देवाच्या मोगातान पयस गेल्यार देव आमच्या फाटल्यान येता, देव आमचो मोग करचें बंद करिना, देव आमकां बुलयता आनी ताचो व्हरतो मोग आमकां कळीत करीन, ताच्या मोगांत आमकां रावूंक तो आपुणें दिता. अशें सरेस्पर देव आमचो व्हरतो मोग करता म्हणलो संदेश हें वाचप आज आमकां कळीत करन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जाहीर जेजू मरण पावली, तो जेजूरशी येता आनी जेजू लागीं मागता सोम्या म्हजे दुवेन प्राण सोडला, तूं येवन तिचेर हात दवर आनी ती जिवन जातली. आनी जेजू वेता आनी जाहिराच्या दुवेक मेल्यांतलें जिवंत करता. तशें जेजू जाहिराच्या घरा वेताना व्हडलो जमा आसलो, त्या जम्या मदीं एक स्त्री आसली 12 वर्सां थावन रक्तावच्या पिडेन ती कश्ट नासली. खंयच्या डॉक्टराक गेल्यार तिच्या पिडा गुण जावन नासली. ती जेजूरशी येता फकत आपणान जेचे आंगूस रापडल्यार आपूण बरें जातलें म्हळ्यार विश्वासान जेचे आंगूस रापडिता तेवळ जेजू पाटें घुंवता आनी त्या स्त्रिये सांगता तुज्या भावार्थान तूं बरी जाली. त्याच घडये तिची पिडा गूण जाली. वय ह्या दोनी घडीतना आमी पळयता जायरान व्हरतो भावार्थ दवरलो जेजूचेर आनी ताचो भावार्थ पळोवन मरण पावल्या तिच्या दुवेक जेजून जिवंत केलें. तशेंच रक्तावच्या पिड्यान कश्टूंच्या त्या स्त्रियेन जेचेर भावार्थ दवरून तिच्या आंगूस रापडिल्लें आनी जेजून तिची पिडा गूण केली. ते देखून आमचे थंय भावार्थ असल्यार सगळें आमी जोडून येता. भावार्थावरें कितें पुरा साध्य तें जेजू आमच्या जिवितांत साध्य करता. भावार्थान आमी मागल्यार कितें पुरा आमी मागता तें जेजू आमकां फावो करता. वय थोडे फावटी पिडा येता आनी आमची पिडा गूण जायना, हाका कारण जावं पुरो आमचो भावार्थ उणो जावन आसा. ते देखून पिडा जर तर गूण जायना जाल्यार आमी निराश जावन नजो पिडे वरवीं आमचो भावार्थ आमी चडोवंक शकता आनी जेजूरचे आमी येवंक शकता. जर तर डॉक्टरान तिका बरें केलें जाल्यार जेजू ती बेटर नासली आनी तिचो भावार्थ जेजू थंय चड नासलो. ते देखून थोडे फावटी आमच्या थंयची पिडा गूण जातली पिडा आमच्या थंय आसल्यार आमचो भावार्थ आमी वाडोवन जेजूरशें आयल्यार जेजू आमची पिडा गूण करता. अशें भावार्थान जेजूरशें आयल्यार कितें पुरा निर्जीव जाल्यार आमच्या जिवितांत तें जेजू जिवाड करता. पिडा आमच्या थंय आसल्यार वा गूण जायनासली पिडा आमच्या थंय आसल्यार जेजूची भावार्थान आयल्यार जेजू आमचेर हात दवरून आमकां बरें करता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजलांत आमकां दिवन आसा.